भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचो जण एकल्याचो आमचो दीस आज आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी तशेंच देव बरो दीस आम्हा सर्वांक आज दिवं. म्हज्या मोगाचो न्हू तुम्ही हाता घाल्ल्या सगळ्या कामाचेर सर्गीचो बाप आशिर्वादीत करूं. तुम्ही भायर वेता आसतना भितर येता आसतना तोच बाप आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हरूं सांबाळून व्हरूं. आज उत्पत्ती पुस्तकांत 29:9 वळी 2 उतार अशें म्हणटा. जेनेसिस चॅप्टर 39:2 अशें म्हणटा की सर्वेस्पो जुजे सोवे आसलो देखून सर्व गजलेनी तो नंदन जालो. परतून म्हणटा सर्वेस्पोर जुजे सोवे आसलो देखून सर्व गजलेनी जुजे नंदन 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 जालो. वळी 3 म्हणटा पळय सर्वेस्पोर जुजे सोवे आसलो देखून इस वळी आपुरमेन आमच्या काळजांत आमी घेवया. परतून म्हणटा सर्वेस्पोर जुजे सोवे आसलो देखून ताणे हाती घेतल्या हर एक काम सुफळ जातले. हर एक काम सुफळ जातले. परतून म्हणटा फर्स्ट जुजे सवे देव असल्या कारणा खातीर जुजे नंदन जाते गेलो. कितले सकयल वण घालून पळयला रे तो सकयल पडोंक ना कित्याक देव जुजे सवे आसलो जुजे नंदन जाते गेलो जाते गेलो जाते गेलो. दुसरे पॉइंट जुजेन हाता गेल्ल्या हर कामाचेर हर एक काम सुफळ जाते रावले कित्याक जुजे सांगता देव आसलो. जुजे सांगता देव आसलो. आज ह्या सकाळीच्या वेळा ते देवा अर्घ दिता आसतना एक उतार आज उत्पत्ती पुस्तकांत 29:9 वळी 2 आनी 3 बरो एकन वाचा. दोनांत ती म्हणटा की जुजे सवे देव आसलो कारणा खातीर तो नंदन जालो. जुजेच्या जिवितांत देव आसल्या कारणा खातीर हाता घेतल्या सगळ्या कामाचेर तो सुफळ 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 जायत गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्या बाबांनी तुमी सांगले ऐका आसा जावं फ्लो. हांवें सदां 3 तावन 4 आराधना भाग घेतला. बरी आपुरबायची रेसिडेन्स रिट्रीट केली हांवें
बिजनेस लॉस जालो बिजनेस म्हजो वयर येयलो कॅन्सर म्हणलें म्हाका बरेंच जालें जावं फुडें गांठ आसतना पयस जाली कितले टेस्टमनी तुमी दिल्यात कित्याक ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड हे उतार आमच्या काळजांत रिगलें आमचें मन बदलालें आमची काळजां तेच्या मोगान भरलीं आनी सगत देवाची आमच्या जिवितांत देवून येयली तितलेंच हर एक दीस एक उतरांत आमी दृढ रावंक जाय बळवंत रावंक जाय एक घडी आमी त्या सर्गीच्या बापाक अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवासया बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका वाकणटा जुसेच्या जिवितांत हर एक घडी तूं आसल्या कारणा खातीर हर एक ताच्या गजाल्यांनी तो नंदन जालो बापा जुसेच्या जिवितांत तूं आसल्या कारणा खातीर ताणें हातां घेतल्या हर एक कामां ती सफळ जायत गेली बापा बापा आमच्या जिवितांत कितलोय उपकार तुवें केलाय आमच्या जिवितांत तुवें जायते वेळा नंदन तुवें केलाय मात्र न्ही आमी हातीर घेतले कामां तुवें सफळ केलाय आमचो बिजनेस वाडयलाय आमकां घोव बायलांक तुवें एकठांय केलाय दुबाव आसो दुबाव काडलाय मोती समाधान दिलाय जावं फूर आमचे कोणें कोर्ट केस केला रे इवन दुसऱ्या वाट्यांतले आमचे बेसांव तुवें देंवयते रावलय आमकां कोणें सकयल घालचें म्हूण चिंतल्यार रे तुवें दिसान दीस आमकां वयर उबारलाय वयर उबारलाय वयर उबारलाय आमचें नांव कोणेंय पाड करचें म्हूण चिंतल्यार रे 10 वाट्यांतल्यान आमचें नांव तुवें वयर हाडून दवरलाय आज खंयचे पिडेचे सक्त आमचे जैत वेला रे ताचे चड वाट्यांतल्यान आमकां तुवें भलायकी दिलाय ह्या सगळ्या उपकारा खातीर काळजांतावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता विषय घेवया आज प्रत्येक तरां देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 एकडी वाचया आमी जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 वळी 5 आमकां अशें म्हणटा की वय हांव दाखवाल तुमी वय फांटे हांव दाखवाल तुमी तुमी फांटे जो कोण म्हजे ते रावता जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे ते हांव रावता आनी जाचे ते हांव रावता जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेष्ट फळ तो दिता यथेष्ट फळ दिता कित्याक जुसे देवा सांगत रावलो देव जुसे सांगत रावलो तितलें सिंपल यथेष्ट फळ जुसेन दिलो 2019 आमी सांगले की 93 days आमी होल नाईट आमी मागणे 93 nights होल नाईट आमी मागणे करतले ताचे 3 दिसा पयले अपवित्र सक्रामकारी खंयचे एक क्वेश्चन घेवन सुमार 3 घंटे बसून मागणे करनासलो अशें मागणे करता आसतना एक आमी पळयलें की एक सुको रूख आनी एक बरो 5वो रूख पानापुरा आसा 5वो रूख एक दर्शन हांव पळयलें तें दर्शन कितें कांयच म्हाका समजोंक ना म्हजी गाडी घेवन हांव मुखार सक्रांतान भायर येयलो आनी म्हजी गाडी घेवन हांव मुखार गेलो थंय एका बाजाराच्या सायडीर हांव पळोवन असो सट्ट म्हजें मायंड थंय गेलें त्या सुक्या रुखाचेर म्हजी दिश्ट गेली दनपराचो वेळ वताचो वेळ तो रूख सुको तेजी फांटी कांय नात कट केलात इवन म्युनिसिपालिटी उदक घालून वेता आसतना जिव्या रुखाक सुक्या रुखाक उदक घालनच गेली जाल्यार त्या रुखांत एक सुकणें बसूंक ना कांयच ना सुको रूख तसोच उबो आसा उदक मुळान पडला सारय आसा जाल्यार कांयच त्या रुखाक फरक पडना कुशीन अनेक रूख आसा म्हज्या मोगाचे न्हू 5वो रूख बरीं पानां आसतात कावळे बसतात पारवे बसतात सुकणी बसतात कितली संतोष कितलो संतोष तांचो आनी हे मुळान गेले उदक एक घडी भितर सुकून गेले हे रुखाक ओडले 2 घडीता हांवें तुमच्या मुखार दवरली म्हाका पडले ते म्हाका दिसले ते ड्रीम आनी हांवें पळयल्ले तो दोनी रूख म्हज्या मोगाचे न्हू 5वो रूख हांव आनी तूं जावन आसा आज देवान आमकां यथेष्ट फळ दिवंक निर्मिला ताच्या मागीर 3 दिसांनी 93 नायट्स आमी मागणे केले आज 5वो रूख करून म्हाका सुम्यान उबें केलें कित्याक कितलोय लोक तांचे समस्या सांगतात कितले लोक तांचे कश्ट सांगते आसात रात आनी दीस विनवण्यात आमी मागून आसा म्हज्या मोगाचे 5वो रूख म्हणल्यार आदार दिता तसलो रूख जावन आसा पळया
सुकणी त्या रुखार बसून असतात, पारवे त्या रुखार बसून असतात, सावळेन संतोष बघून असा लोक त्या रुखाच्या मुळांत असा आणि जांफर च्या पियातात, जांफर दिशेन सावळेक उभ्या रावला. या सुक्या रुखाच्या मुळांत कोणच ना, एक सुकणें येना, इवन लोक उभे रावना, उदक थंय घालून गेला, उदक थंयच आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू फरक कितें म्हणल्यार सारे 5व्या रुखाच्या मुळांत आसा, उदक 5व्या रुखाच्या मुळांत आसा. तशें सुक्या रुखाच्या मुळांत आसा. सुक्या रुखाक कांयच फरक पडना. आमची जिवीत सुक्या रुखा बरी जावंक नसो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खाण जेवण आमी जेवता, सगळें आमचें जिवीत आसा जांफरो जाल्यार आत्मिकान कांयच आमचें वाडा वळस ना. आमी कशें आसा सेम आसा. सदां म्हणचे कशें आसाय तूं, कितें सांगचें आमचे कश्ट परिहार जायना. कशें आसाय तूं, आमची दुबळी काय पयसो तो सांग. आमी त्याच लेवलार आसा, थंयच सुवातेर आसा. आमी जिव्या रुखा बरी जावंक जाय, यथेश्ट फळ दिवंक जाय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तुज्या सावळेन कितल्या लोकांनी वस्ती करूंक जाय. आज तुज्या बायलेच्या जिवितांत तुवें 5वो रूख जावन रावंक जाय. तुज्या गांवाच्या जिवितांत तुवें 5वो रूख जावन रावंक जाय. आज तुज्या गांवाच्या जिवितांत हे 5वो रूख जालो वयसला, तुजो घोव, तुजी भुरगीं, तुजी भाव भयणी त्या रुखाच्या मुळांत संतोष काय समाधान तेणी भोगूंक जाय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, तुज्या बायलेच्या जिवितांत हे 5वो रूख जावन रावले वयसल्यार आज खंडीत जावन त्या रुखाच्या मुळांत ते संतोष आनी खुशालकाय बदलनात की. म्हाका ते ड्रीम असो एक्झॅक्टली अर्थ ते दोन्ही रूख पळयल्या वेळार कळले. आनी कालच्या दिसा 2 वरां म्हाका जाग जाली. सगळी रात हांव मागता आसतना सेम ड्रीम देवान म्हाका परतून दाखयले. एक सुको रूख, एक 5वो रूख. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत आमी त्या 5व्या रुखा बरी आसा की. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज 5व्या रुखा बरी आमी हेराक सावळी जावन आसा की. आज आमची भुरगीं ह्या 5व्या रुखाच्या मुळां संतोषान आनंदान खेळन आसात की. आज तुजी भाव भयणी 5व्या रुखाच्या मुळां आज संतोष भोगून आसात की ना. सुक्या रुखाच्या मुळान कोर्ट केस, झगडी, झूज, निराशपण म्हणल्या ह्या रुखाच्या मुळांत आसात की. एकडे चिंतून पळोवन आमच्या जिवितांत एक ल्हानशी बदलावण आमी करन आमी आसतना 5वें रूख जावंक जाय. कितेंच ना जाल्यार हेरां कडेन बरें उलया. आमी हेरांक एक वाट दाखया. जेजू वाट, जेजू सत. बाबा हो बायबल वाच, आमी मागया, आमी मागणें करया. हांव तुज्या खातीर मागता. एक 15 मिनटां ताचे खातीर मागोवंक सुरू कर. आज तुजी शेजारी, आज आमची शेजारी आमचें तोंड पळोवन तिशीन पळोवंक नजो. आमचे शेजारी आमच्या 5व्या रुखाच्या मुळांत आज बरें ल्हानशें गूड बांदून रावोंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर उतार म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 15:5 वय हांव दाखवाल तुमी फाटे, जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. त्या जुसे देवा सांगात रावलो आनी देव जुसे सांगात रावलो. झरये गजालांनी जुसे नंदन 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 जालो. जावं 1 लाख बिझनेस इन्वेस्टमेंट केलो, 10 लाख ताणें जोडले. जावं एग्जाम्पल हांव दिवन आसा. कित्याक जुसे देवा थंय आसलो, देव जुसे थंय आसलो. तेची हर एक गजालींनी तो नंदन जालो. मात्र न्ही की ताणें हाता गेल्ल्या हर एक कामाचेर देवाचो आशिर्वाद देवान येयलो आनी सुफळ आनी सुफळ आनी सुफळ तो जालो. कित्याक जुसे हे 5वो रूख जावन रावलो की सगळ्या इजिप्टच्या लोकांक खाण जेवण जावंक तो रावलो. मात्र न्ही की सगळ्या दुकोळ खंय पडला त्या लोकांक एक खाण जेवण जावन जुसेच्या जिवितांत 5वो रूख जावन रावलो. आज त्या खातीर म्हणटा की यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. कांयच करूंक शकना. आज हे 5वो रूख जायचे जाल्यार 5वो रूख जायचे जाल्यार आमी सोम्या ते एक जायचे. संवसारांत थंय न्ही. सिराकाच्या पुस्तकांत 22:18 म्हणटा, सिराक चॅप्टर
to verse 18 म्हणटागी म्हज्या मोगाचनो सुमार 23 इयर्सच्या परगांवांत हायर स्टडी शिकूंक गेल्ल्या एका तरणाट्या भुरग्यान म्हणलें उतार जावन आसा, हांवें ताचेर पातयेली, हांवें ताचेर पातयेली आनी जितले म्हज्या खर्चाक म्हण म्हज्या माम्मी डॅडी दिवचे पयशे ताका हांवें दिले. हांव सुको ब्रेड ना इल्लेशें कितें खावन जियोंक लागली. ताचो संतोष हांवें पळोवंक सुरू केलें, ताची कुशालकाय हांवें पळोवंक सुरू केलें. आखरी हांव एकलीच न्हय, ताका जायतीं जाणां आसलीं हांवें पळयलें. म्हजें काळीज फुटलें, म्हजें काळीज कुडकेस जालें. हांवें सोम्या लागीं परतून पाटी आयली आनी सोम्याक हांवें इतलेंच म्हणलें, सोम्या कितें आशिल्लें तें सगळें निरासाचें जावन आसा. आज तुंस म्हजो आसरो हांव तुज्या लागीं पाटी येता. जें कितें हांवें पळयता तें खरें न्हय आसा जावंक फो. उतार म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:18 एकडे वाचया आमी सर्वेस्पराच्या हातान आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडव्या. जुसे सर्वेस्पराच्या हातान पडलो त्या दीस सर्वेस्पराच्या हातान तो संतोषान कुशालकायेन समाधानान जियोंक लागलो. कोणेंय कितें करूं दी कांयच फरक पडना. कोर्ट केस घालूं दी, जैलान घालूं दी, इवन बांयत घालूं दी आनी कितें करूं दी, जुजे खंयचे फरक पडना. कित्याक परतून वाचया आमी सिराक 2:18 आमी सर्वेस्पराच्या हातान आमी पडूया. सर्वेस्पराच्या हातान पडूया. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडूया. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडूया. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडूया. ह्या मंगळारच्या दिसा आमी कोणाच्या बिझनेसाच्या थंयंगाच्या हातान न्हय, सर्वेस्पराच्या हातान पडूया. मुखार पूण मनशाच्या हातान नाका. हांगा म्हणटा आसतना पूण मनशाच्या हातान नाका. जावं पुरो आमच्या मोगाचो आमकां कोणी आदार दिता, आमकां हेल्प करता म्हणटा, जावं पुरो मोग दिता थोडो वेळ. तूं म्हजो मोगाचो भाव म्हणटा जावं पुरो, तूं म्हजी मोगाची भयण म्हणटा जावं पुरो. जावं पुरो तुज्या शिवाय म्हाका दुसरें कोणूच ना, तुवेंच म्हजें लायफ उदरगती पावयचें म्हणटा. सिर्फ कामा खातीर काम जाता पर्यंत मात्र जावं पुरो जाल्यार देव तशें न्हय न्हय गी. पळय म्हज्या मोगाचो न्हू, जुजेच्या सगळ्या पयण एक घडी जुजेचे विशय, जुजेच्या सगळे जिवीत बरेंकन वाचा, बरेंकन वाचा. जुजेच्या सगळे जिवितान देव जुजे सांगाता आसलो. आमेन. दोळा आमच्या नाप्या हात आमचे उक्ते दवरया आनी सगळी मागया. जेजू आज धाड तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाकाय एक पांचवो रूप कर, म्हाकाय फळां दिवच्यात असलो रूप कर, म्हाकाय आज हेरांक समाधान कुशालकाय संतोष दिवच्यात असलो रूप कर जेजू. म्हणून दोनी हात उक्ते दवरया, दोळा आमचे दांपया आनी म्हणया वेळार तुझ्या स्पिरिटान, तुझ्या दैवीक सत्यान भर, तुझ्या ध्यानान भर, तुझ्या फळान भर, तुझ्या पदव्यान भर. बापा सारकीचे सकत आज आमचेर वतय. बापा आज म्हजी जिवीत एक फळां भरीत जाल्ले जावं दी, कोडसाणेचे न्हय. बापा तुज्या आत्म्यान म्हाका भर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर, तुज्या फळां, तुज्या स्पिरिटान म्हाका भर. हे बापा तुज्या करप्यान म्हाका भर, सर्गीच्या सक्त्यान म्हाका भर. हे पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या ये. देवाने देवाने आमची काळजां मनां परिवर्तन कर, आमची काळजां मनां परिवर्तन कर, आमची काळजां मनां परिवर्तन कर. ह्या वेळा मागया बापा, आम्ही मागता बापा. आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणेर असल्या, कुडीन विंगड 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 पिडे सांपडो कष्ट जाल्या तुझ्या भुरग्यां खातीर मागता बापा. ह्यो दीस निराशपणा आराम करच्या, आळसायन आराम करच्या, खती दुखांनी आराम करच्या. ह्या तुझ्या भुरग्यांक सुटसुटीत कर, सुटसुटीत कर बापा, सुटसुटीत कर बापा. आज इंटरव्यू आसा, जावं विजा खातीर अप्लाय करूंक वेते आसा, जावं खंयचे बरे कामाक वेते आसा. आशिर्वादीत कर बापा. बापा
आज मागता हांव कोणाचें ऑपरेशन आसा, डायलिसीस आसा, केमो आसा, खंयचे टेस्ट आसा, ह्या टेस्टाचेर तुझे रगत वळोन दी, वळोन दी, वळोन दी. दायदके म्हणून तुझ्या लागीं ह्या सकाळच्या मागता बापा, सगळ्या मागण्या भाग्य दिल्या, सगळो दीस हे तुझे उतर ऐकून आज आमचे जिवीत परिवर्तनाचे दैवी सगळं भरलेले आशीर्वादाचे जिवीत जाऊ दे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज जीसस, ग्लोरी. सच्चा पाव आशीर्वादित कर, आशीर्वादित कर, आशीर्वादित कर. हे देण्यान भर, फळान भर, व्यसमाने भर बाबा, व्यसमाने भर. प्रेज जीसस, हालेलुया. आज त्या सुमयाने सकाळीच्या वेळा त्या दैविक सत्यात त्याने आमकां भरला. दोन टेस्टमनी प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची शालेटाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीक 10 वर्सां जावन भुरगीं नातली आनी तेन्ना आमी कंतीन बुडल्ल्या. ते दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान आमी मागून नासल्या. आनी आतां म्हज्या बहिणीक एक चेडू भुरगें फावो जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मेटिल्डा म्हणले बहीण ताणे तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका सुमार तेंपा तावन डायबिटीस आशिल्लें आनी तें म्हाका कळोव नातलें. सडन एक दीस म्हाका पेंकाड दूख सुरू जालें. तेन्ना हांवें टेस्ट करूंक येताना म्हाका डायबिटीस आसा म्हणून कळ्ळें आनी म्हजी डायबिटीस 600 वयर आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासली. आनी आतां म्हजें डायबिटीस नॉर्मल आसा. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. कीर्तन 1 आमी सगळे सांगाता म्हणून उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोन वेता त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. जोसेफ विल्यम रोड्रिगस म्हणलो भाव आपली साक्ष तीर्थाळी तावन दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका नाकांत रगत येवन आसलें आनी डॉक्टरांनी तें एलर्जी म्हणून सांगलें. तेन्ना हांव कंतीन बुडल्लो. ते दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासलो. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा बावार्थान हांव मागून आसलो. आनी आतां म्हज्या नाकांत रगत येवचें बंद जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. स्मिता कोरेया म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 2 म्हयन्याच्या विजार दुबय काम सोदूंक गेल्ली. हांवें कितलें काम सोदल्यारी म्हाका काम लाबो नासलें. इंटरव्यू गेल्ल्या मागीर तांणी म्हाका रिप्लाय दिनातली. ते दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आनी 7 दिसां उपरांत म्हाका एक कंपनी तावन कॉल आयले आनी तांणी म्हाका सिलेक्ट करून ऑन बोर्डिंग प्रोग्राम स्टार्ट करूंक सांगलें. ते दाळा हांव मस्त संतोश पावली आनी धन्या देवाक हांव म्हज्या काळजान तावन अर्गां दितां. बघाचनो आज 9th डे
डिवाइन मसीचो आराधनाचो दीस म्हज्या मगाच्यान 3 ते 4 हजारो भाव भयणी तुम्ही भाग घेवन आसा मागीरी हजारो भाव भयणी भाग घेवन आसा आमचे 3 विनवणेचो ग्रुप रात आनी दीस ह्या सगळ्या तुमच्या गरजा खातीर मागून आसा आज कामांत कोणी सलवणी अनुभव घेतला बिजनेस लॉस जाला रिणार पडलात तुम्ही दिल्ले पयशे कोणाकी पाटी येना मागया आमी आज न्ही फाल्यां न्ही परवा देव ह्या समस्येत सुटका थांबान आसतना मागया देव आमचे मागणे आयकतलोच परवा थावन एक विशेष मांडावळ अशी आसा की प्रत्येक दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत उतार आमकां भोव आपुरबायेचें जावन आसा ते उतार आमी उसारला डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 28 तो निवार्ता आनी सुटका तो निवार्ता आनी सुटका दिता म्हळ्यार जायती आमी थोड्या विशयान सांपण पडल्या थंयच्यान भायर येवं जेजू आमकां सुटका दिता मात्र न्हय त्या सुवातेतून आमकां तो निवारता तशेंच म्हज्या मोगाचें 27, 28, 29 ह्या 3 दीस शुक्रार सकाळी जावन आयतारा सांजेर पर्यंत जायत्या लोकांनी रेसिडेन्सी रिट्रीटची टेस्टिमोनी दिल्ली आसा देखून ह्या 3 दिसाचे फॅमिली इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट येया तुमचे नांव वेग्गी 9226948264 वेग्गी तुमचे नांवां दाखल कर आनी रितीन सांगाता म्हणून आमी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया आमेन जणेकली आंगाची 4 टेस्टिमोनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड मँगलोर तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव काम करच्या हॉस्पिटलांत हांव एका प्लास्कांत सोळसोळे उदक बोर्न हाडनासली आनी ते उदक सकयल दवरतना लीड उचलोवन उदक सोळसोळे म्हज्या आंगार पडले आनी म्हाका कठीण हुलोप आसली त्या वेळा हांवें 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंता वेळार देवाक म्हज्या उलो मारलो आनी म्हजो हुलोप सक्कड गूण जालो इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांवें म्हाका एक काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांवें म्हज्या दुवेच्या एग्जामा खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हजें दू 1st क्लास मार्क्सांत पास जाला इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका एक दीस कठीण ताप सुरू जाल्लो आनी डॉक्टरा लागीं वेताना तांणी डेंग्यूचे सिमटम्स आसा म्हणून सांगलें ते वेळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी खंयचेच डेंग्यू सिमटम्स ना म्हणून डॉक्टरांनी सांगलां इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता अर्गान तुका सोमया जेसू होगळाप तुका सोमया जेसू महिमा तुका सोमया जेसू